कविते म्हळ्यार खुबशे नांव जोडलेलें आसा. तर हांव ह्या खिणाक ह्या काव्य संध्येक सुरवात करपा खातीर रुसी परब हांचे कडेन मागता तांणी आपली कविता सादर करच्यो. नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नांव आत्मसन्मान. व्हड घराण्याच्या माळेक नवें फूल गुंथलें, व्हड घराण्याच्या माळेक नवें फूल गुंथलें, चलयेच्या रुपान काव्य जणू सुचलें. पावलांनीच समृद्धी हास्त्या मुखान आयिल्ले, पावलांनीच समृद्धी हास्त्या मुखान आयिल्ले, मात लोकांच्या हावेसाक मातशें फाटींच उरिल्ले. वयल्यान सगळे हास्ते मुखवटे मनांतल्यान फुगार जाल्ले, वयल्यान सगळे हास्ते मुखवटे मनांतल्यान फुगार जाल्ले, कारण जल्माक आयिल्ले बाय रंगान काळे थाल्ले, कारण जल्माक आयिल्ले बाय रंगान काळे थाल्ले. सुंदर असो हांसो ताचो लोकांनी कित्याक काय दुर्लक्ष केलो, सुंदर असो हांसो ताचो लोकांनी कित्याक काय दुर्लक्ष केलो, अशा ह्या देवाच्याच रचने मदीं हो भेदभाव कोणी काय घडयलो. वय वाडत गेले थोमणे मात थारले नात, वय वाडत गेले थोमणे मात थारले नात, कळमेल्ल्या विचारांनी मुळां आपली सोडली नात. तरी लेगीत सवण्या पाका मात लेगीत जडली ना, तरी लेगीत सवण्या पाका मात लेगीत जडली ना, धोपरापणां मीठ आसून सपनां ताची जळी ना. उदेंतेच्या सुर्यावरी प्रकाश आपलो दाखयलो, उदेंतेच्या सुर्यावरी प्रकाश आपलो दाखयलो, जावन ताणें बटमोगरे परमळ आपलो फाकयलो. वायटाचेर मात करीत मुखार ते सरत रावले, वायटाचेर मात करीत मुखार ते सरत रावले, स्वताच्या हिमतीचेर यश पोशांत पुजयत रावले. आत्मसन्मानाची मशाल घेवन धांय दिका पयस पावले, आत्मसन्मानाची मशाल घेवन धांय दिका पयस पावले, मनाच्या गर्भकुडीन सकारात्मकतायेचे देव गावले. ते म्हण ही दोंगराची उंचाय कोण म्हाका आडोवपी, अरे ही दोंगराची उंचाय कोण म्हाका आडोवपी, हांव दोंगरा वयर झेप घेतले, ही समुद्राची खोलाय कोण म्हाका बुडोवपी, हांव समुद्रा पार पेंवतले. हांव हांसतले हांव खेळटले हांव मुखार सरतले, हांव हांसतले हांव खेळटले हांव मुखार सरतले, खंय धडपडून पडले जाल्यार वयरूय हांवूच सरतले. आत्मविश्वासाचे बळगे घेवन मळब चिरून वयर वतले, आत्मविश्वासाचे बळगे घेवन मळब चिरून वयर वतले, बोटां कितली दिसली तरी, बोटां कितली दिसली तरी, हांव हात मेळोवपा इतले व्हड जातले, हांव हात मेळोवपा इतले व्हड जातले. म्हजी दुसरी कविता दाते. श्यामलबाईच्या लग्नाक घरा घरा घुंवणारे कितें तरी पळयले, श्यामलबाईच्या लग्नाक घरा घरा घुंवणारे कितें तरी पळयले, विचारले तेन्ना ते दाते म्हूण कळ्ळें. दाते घुंवता आनी तांदळाचें खंय पीठ जावन येता. दात्यार बशिल्ल्यो बायलो कितें तरी गायताल्यो, दात्यार बशिल्ल्यो बायलो कितें तरी गायताल्यो, विचारले तेन्ना त्यो होवयो म्हूण कळ्ळ्यो. दात्यार बसल्यार होवयो येता तोंडार, नाद मैशे खंय सूर पडटा कानार. पूण दात्यार कित्याक कश्ट काडचे, गिरणीर वचून दळचे, अरे पूण दात्यार कित्याक म्हूण कश्ट काडचे, गिरणीर वचून दळचे. विचारले तेन्ना कळ्ळें, पिडयान पिडयो जाले दाते घुंवता, पिडयान पिडयो जाले दाते घुंवता, फकत आयचो मनीस आपले दायज विसरता, आयचो मनीस आपले दायज विसरता. देव बरें करूं. रुसीबाईन दोन आपली कविता हांगा सादर केल्यो, एक आत्मसन्मान आनी दुसरें म्हणल्यार दाते. ते चलये विशीं उलयता. रंग हो प्रत्येक मनशाक आपापल्या परीन देवान दिल्लो आसा, पूण रंगांतल्यान मनशाची एक उंचाय कळना. चलये मनशान कितें करचें, आपल्या मनान एक आत्मसन्मान, एक आत्मविश्वास बाळगचो आनी एक मोठ्यान मोठी उडी मारची, अशें तांणी ह्या कवितेन आपल्याक सांगिल्लें आसा. दुसरी कविता दाते अशें सांगिल्लें आसा. जेन्ना गिरणी आयल्यो तेन्ना दात्याक लोकांनी कोनशाक उडयलें, पूण दातें हें आजुनूय मनशाच्या मनान आसा. दातें वापरून जें पीठ आमी तयार करता तें खरें म्हणल्यार एक देख दिता, किंवा अशें म्हणूं येता की दात्यांतल्यान मनशान जी आमची संस्कृती आसा, होवयो ज्यो गाता त्यो फुडें व्हरच्यो,
एका मनशांतल्यान दुसऱ्या मनशा कडेन पावयच्यो, एका पिळगेंतल्यान दुसऱ्या पिळगे कडेन पावयच्यो अशें ताका दिसता. ते दाते ह्या कवितेन त्यांनी सादर केल्लें आसा. फुडले सुवातेक हांव आपयता आमचे विनायक गोंयकार हांकां आपले कविता सादर करपाक. तो एक व्हडल्यान व्हडलो कवी आसा. तांणी आपली जीण जी साहित्य कविता साहित्यान किंवा बाकी जे साहित्य नाटकुलें म्हणूं येता ह्या साहित्यान घालिल्लें आसा. तर ताच्यो कविता आयकुया. ताच्यो कविता एक वेगळे धाटणेच्यो आसात. ते आमकां वेगळ्या विशयाचेर व्हरता. पळोवया ताका कितें म्हणपाचें आसा तें. नमस्कार. म्हजे कवितेचें नांव आसा जिणेंतलें पुस्तक. प्रत्येकाच्या जिवनांत खंय ना खंय हीं पुस्तकां आसताच. तशें एक पुस्तक. तुजें जिणेंतलें पुस्तक हांवें हातांत घेतलें. तुजें जिणेंतलें पुस्तक हांवें हातांत घेतलें अभ्यास करपा खातीर. केन्ना वाचलें सगळ्या मुखार, केन्ना वाचलें सगळ्या मुखार, तर केन्ना एकांतान, केन्ना धरलें काळजा कडेन, केन्ना धरलें काळजा कडेन, केन्ना दवरलें उशा कडेन, केन्ना दवरलें उशा कडेन. प्रत्येक धडो वाचतना वेगळोच अनुभव, प्रत्येक धडो वाचतना वेगळोच अनुभव. मनान विचार आयलो हें पुस्तक हांवें दवरचें म्हजे खातीर सासणाचें. मनान विचार आयलो हें पुस्तक दवरचें म्हजे खातीर सासणाचें. म्हाका गरज नाशिल्ली पुस्तकाचो निर्मातो कोण, म्हाका गरज नाशिल्ली पुस्तकाचो निर्मातो कोण, पूण मनांत रुजली ती निर्मिती. प्रत्येक पान वाचतना खोल खोल, प्रत्येक पान वाचतना खोल खोल. पुस्तकांतलीं पानांच म्हाका सांगपाक लागलीं, पुस्तकांतलीं पानांच म्हाका सांगपाक लागलीं, तूं फक्त इश्टागत कर, तूं फक्त इश्टागत कर, वेव्हार नाका. तुका हें पुस्तक परवडचें ना विकत घेवपा खातीर सासणाचें, तुका हें पुस्तक परवडचें ना विकत घेवपा खातीर सासणाचें. कितलेशेच ह्या पुस्तकाचे वाचक, मोगी तशेंच वेव्हारी हाचे पयलीं येवन गेले. तशेंच ह्या पुस्तकाचे वाचक, मोगी, वेव्हारी हाचे पयलीं येवन गेले. ते आयिल्ले वटेन आनी आयिल्ले वटेन परतूय गेले. ते आयिल्ले वटेन परतूय गेले. तुजोय तोच मार्ग. पूण म्हजें मन घुस्पिल्लें पुस्तकाच्या प्रत्येक पानांत, आनी हांव पुस्तकाचें निमाणें पान वाचीत आशिल्लो, परत परत सांज जाय मेरेन एकटोच. म्हजी दुसरी कविता आसा शेतां पिकुल्या. ही हांवें कविता खास गांवांत जी शेतकामती बायलां आसा तांच्या खातीर बरयल्ली आसा. आमी जी शेतां लुवता पळय तेच्या नंतर लुवोन जे घरांत हाडीसर जो प्रकार आसा तो हांवें म्हज्या कवितेन मांडपाचो प्रयत्न केला. ती हांव मातशी गावन दाखयतां. शेतां पिकुल्या गे बाये, शेतां पिकुल्या गे बाये, शेतां पिकुल्या. कुतेल्ला दोंगर रचिल्या, शिमेरे रॉड दवरून गे बाये लोवणी चालिल्या. लोवणी करून जाली आतां पेणकां बांदुया, शेण काडून खळ केला मळणी घातिल्या, तांबडो पाडो काळो रेडो जुव्याक बांदिला. शेतां पिकुल्या गे बाये, शेतां पिकुल्या. उकडी पेज बांगड्या किसमूर तोंडाक हाडिल्या, कश्टी मानाय खळार बसूं एकठांय जेवंक बशिल्या. मळून जालें भात आतां वारें करुया, सुपा भरून गे बाये साक भरुया, सुपा भरून गे बाये साक भरुया. शेतां पिकुल्या गे बाये, शेतां पिकुल्या. भातार पोटल्यो माथ्यार मारून घरा देवी शांतादुर्गे कृपा तिका नैवेद्य पावोया. शेत आमचें कश्टाचें गावन सांगोया. शेतां पिकुल्या गे बाये, शेतां पिकुल्या. देव बरें करूं. विनायक बाबान बऱ्यो कविता आनी एक कविता गावन दाखयली. तातूंत तांणी जिणेंतलें पुस्तक आनी शेतां पिकुल्या ही 2 कविता सादर केल्यो.
जिणेंतलें पुस्तक हें जेन्ना कविता सादर करतना त्यांनी जिणेंतलें पुस्तक सादर करतना एक अशें दिसून आयलें की ताची जी जीण आसा ती वेगळीच तरेची आसा. ताणें पुस्तक हो संदर्भ फक्त घेतिल्लो आसा आनी तांणी आपले मोगिके खातीर कशें ह्या पुस्तकांतल्यान एक कंगर दिवन तेणी ही कविता सादर केल्ली आसा. दुसरे कवितेन तांणी शेतां पिकिल्या ही बरें गीत गावन लोकगीत गावन उमेद हाडिल्ली आसा. तातूंत तो शेत पिकल्या उपरांत तें घरा हाडिसर कितें कितें आमकां प्रोसेस करचो पडटा तो सगळो प्रोसेस तेणी हांगासर निर्मिल्लो आसा. आनी त्या प्रोसेसान आनी एक सांगूंक सोदता हांगासर की जे शब्द आसात ते खरें आतां लुप्त जाल्ले आसात. तातूंत तेणी शब्द हाडिल्ले आसा ते आतां नवे पिळगेक आमकां पावोवपाक जाय अशें ताचें म्हणणें आसा. आनी त्या कवितेन तेणी शेतां पिकुल्या तें जे शेत भात जे आमी रोयता तें पिकल्या उपरांत घरा हाडिसर सगळें तेणी विस्तारिल्लें आसा. देव बरें करूं विनायक बाब तुमकां. फुडले सुवातेर आमी आपोवया आमचे अनिल बाब वेर्णेकार जे कवी आसात आनी बाकी साहित्य रचयता. तांच्यो एक कविता ज्यो आसात त्यो एक बरी देख दिवन वतात आनी एक हलक्यो फुलक्यो अश्यो कविता तांकां चवक्यो करपाची एक व्हडली संवय आसा. त्यो तांच्यो चवक्यो आमी आयकुया. मागता अनिल वेर्णेकार बाब तुमी आपली कविता सादर करच्यो. नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नांव आसा आत्मस्वर. जायते फावटी आमी फाटीं उरतात आमच्याच स्वभावाक लागून. जायते फावटी आमी फाटीं उरतात आमच्याच स्वभावाक लागून. हेर सगळे मुखार पावतात पदराक तांच्या कांयच नसून. हेर सगळे मुखार पावतात पदराक तांच्या कांयच नसून. दुसऱ्याक रावल्यार फाटीं उरता हें आमी तत्व जाणात. दुसऱ्याक रावल्यार फाटीं उरतात हें तत्व जाणात पूण भीड भिकेची भयण सभावाक वखद ना. बरोबर. पूण भीड भिकेची भयण सभावाक वखद ना. दुसऱ्याक धुकलून फुडें वचपाची ना आमकां संवय. दुसऱ्याक धुकलून फुडें वचपाची ना आमकां संवय. आमी रावतात करून आमच्यात भितर वय. बरोबर. आमी रावतात करून आमच्यात भितर वय. आमचें ल्हानपणूच फाटल्यान बसून गेलां. आमचें ल्हानपणूच फाटल्यान बसून गेलां जावं इस्कॉलांनी कार्यावळींनी नाटकां वा तियात्रांनी. आमचें ल्हानपणूच फाटल्यान बसून गेलां जावं इस्कॉलांनी कार्यावळींनी नाटकां वा तियात्रांनी. आतां धीर जायना कोणाक धुकलून फुडें वचून बसपाची. आतां धीर जायना कोणाक धुकलून फुडें वचून बसपाची. आतां फाटली मडी उस्तुपाची सोडून दिवपाची. आतां फाटली मडी उस्तुपाची सोडून दिवपाची. भीड मुरवत सगळी सोडून सत्ता हातांत घेवपाची. भीड मुरवत सगळी सोडून सत्ता हातांत घेवपाची. एक दीस आमचो येतलो. एक दीस आमचो येतलो भांगराळो काळ. एक दीस आमचो येतलो भांगराळो काळ. फाटल्यान रावप सोडचें पडटलें तेन्नाच उजवडटली नवी सकाळ. आनी तेन्नाच उजवाडटली सुंदर सुंदर. नवी सकाळ. म्हाका ल्हानपणा पासून ल्हान ल्हान कविता करप खूब आवडटा आनी तो म्हजो खरो पिंड. ताच्योच यादी म्हणून कांय चवक्यो तुमचे मुखार हांव सादर करता. दिवो काळोख चिरीत वता उजवाड सगळ्यांक फाकीत वता. दिवो काळोख चिरीत वता उजवाड सगळ्यांक फाकीत वता. इल्लीशी कूड म्हजी उजवाडान भरून वता. इल्लीशी कूड म्हजी उजवाडान भरून वता. दुसरी चौकी. हांव उदेंत्या सुर्याक नवो ताल्ल पळयता. वा. हांव उदेंत्या सुर्याक नवो ताल्ल पळयता आनी म्हजें शेणत गेल्लें तन्नेपण विसरता. आनी म्हजें शेणत गेल्लें तन्नेपण विसरता. जळट्या वातीक सगळेच तोखेतात. जळट्या वातीक सगळेच तोखेतात पूण जळटा ती वात. पूण खरी जळटा ती वात खरी जळटा तें तेल काळखाक भायर मारीत. खरें जळटा तें तेल काळखाक भायर मारीत. मुखावेली चौकी. आनीक बरें मेळटलें म्हणून केन्ना रावूं नाका. आनीक बरें मेळटलें म्हणून केन्ना रावूं नाका. मेळटा तें पदरान घाल. मेळटा तें पदरान घाल. जायते जाण अशेंच
हातचे शेणून बसल्यात. जायते जाण अशेच हातचे शेणून बसल्यात. म्हाका कितें मेळटलें हो विचार करूं नाकात. म्हाका कितें मेळटलें हो विचार करूं नाकात. तुका मेळपाचें मेळटलें. सारकें. तुका मेळपाचें मेळटलें. प्रयत्न करीत राव पुता, प्रयत्न करीत राव पुता. म्हज्या बाबुल्याचे हाशे लायता म्हाका पिशे. म्हज्या बाबुल्याचे हाशे लायता म्हाका पिशे. तकलेर कितलो आसूं ताण, तकलेर कितलोय आसूं ताण, दिसता ल्हव कशें, दिसता ल्हव कशें. सुंदर. शेवटची. म्हाका रांदचें पडलें तेन्ना तुज्या हाताचें मोल कळ्ळें. म्हाका रांदचें पडलें तेन्ना तुज्या हाताचें मोल कळ्ळें. आतां फकत खतखतें, आतां फकत खतखतें. मिठानूय आपली रूच सोडल्या, मिठानूय आपुली रूच सोडल्या. शेवटची. कित्याक माळा तें फूल माथ्यान, कित्याक माळा तें फूल माथ्यान, तें सांजे भावतलें. कित्याक माळा तें फूल माथ्यान, तें सांजे भावतलें. थंय म्हजें काळीज खंय, थंय म्हजें काळीज खंय. सदांच ताजें रावतलें, सदांच ताजें रावतलें. सगळ्यांक देव बरें करूं. सुंदर. अनिल बाबान खरें म्हणल्यार एक आत्मस्वर आनी चवक्यो आपल्यो मांडिल्ल्यो आसा हांगासर. आत्मस्वरान तो म्हणटा की आपलो जो आतलो स्वर आसा तो भायर काडचो. प्रत्येक मनशान डेरिंग करचें, फुडें सरचें आनी फुडें सरून आपलें नांव वयर काडचें अशें ताका दिसता. आनी तें त्या कवितेंत तेणें तें सादर केल्लें आसा. चवक्यो तर उत्कृश्ट जाल्ल्यो आसा. म्हाका तातूंत एक ताची चवकी आवडली म्हणल्यार नवो ताल्ल सूर्य म्हणटा तो. खरें म्हणल्यार प्रत्येक दिसा सूर्य जो उदेता तो नवो ताल्ल आसता. आनी त्या सुर्या कडल्यान आमी खरें म्हणल्यार आमचो दीस फुडें घालचो आनी आपलो नवो दीस सुरू करचो अशें तांणी चवकीन म्हणलें. म्हाका ती सुंदर आवडली सर. तुमकां देव बरें करूं. फुडले सुवातेर आपोय आमचे फुडले कवयित्री जे आसा समिक्षा शिरोडकार. हे एक बरे नामनेचे कवी आसा. तांणी आपल्यो कविता खूब कडेन सादर केल्ल्यो आसा आनी ताचे वेगळे विशय आसता. वेगळे विशय जे महिलांचे अत्याचार जाता ताचेर ते उलयता. केन्ना केन्ना मोगाचेरूय ते कविता करता. आतां ताचे आयकोया आमी ताचें कितें म्हणणें आसा तें आपल्या कवितेंतल्यान. हांव मागतां समिक्षा बाय तुवें तुज्यो कविता सादर करच्यो. नमस्कार. आयज आमी सगळीं जाणां जाणात की बायलांचेर अत्याचार जायत आसा. ते खंय तरी बंद जावचे कायमचे. म्हणूनच अत्याचार ह्या विशयाचेर एक कविता तुमच्या मुखार सादर करता. ज्या बायलेच्या कुसव्यात जल्म तुजो, त्याच बायलेचेर अत्याचार कित्याक. अशी क्रूरपणा करून तिचे भविष्य पिड्ड्यार करतात कित्याक. ज्या बायलेच्या कुसव्यात जल्म तुजो, त्याच बायलेचेर अत्याचार कित्याक. अशी क्रूरपणा करून तिचे भविष्य पिड्ड्यार करतात कित्याक. बायल लक्ष्मीबाई झाशीची राणी, तरी तिचेर खूब आघात कित्याक. तिने आनीक कितके सोंसचे अत्याचार आमच्या प्रगतशील भारत देशात. बायल राणी लक्ष्मीबाई झाशीची राणी, तरी तिचेर खूब आघात कित्याक. तिने आनीक कितके सोंसचे अत्याचार आमच्या प्रगतशील भारत देशात. याद करात देशातल्या बायलांची. जी महिला पहिली प्रधानमंत्री जाली ती इंदिरा गांधी भारत देशाची आशिल्ली. याद करात देशातल्या बायलांची. जी महिला पहिली प्रधानमंत्री जाली ती इंदिरा गांधी आशिल्ली भारत देशाची. नाती सांबाळून पिळग्यान पिळगी जगपी जागोवपी बायलूच. घर सांबाळून घर संसार चलोवपी बायलूच. दर पिळगेक आदर्श दिवपी बायलूच. नाती सांबाळून पिळग्यान पिळगी जगपी जागोवपी बायलूच. घर सांबाळून घर संसार चलोवपी बायलूच. दर पिळगेक आदर्शी दिवपी बायलूच. ती केन्ना चली, केन्ना आवय, ती केन्ना भयण अशी रुपां जायती. विविध भुमिका निभयता अशी ती. ती केन्ना चली, केन्ना आवय, केन्ना भयण अशी तिची रुपां जायती. विविध भुमिका निभयता अशी ती. पूण हे सगळें करतना आपल्याक गमयता ती. आपली सपनां विसरता ती. स्वताक शेंडयता ती. पूण हे सगळें करतना
आपल्याक गमयता ती, आपली सपनां विसरता ती, स्वताक शेंडयता ती. करूं नाकात अशे अत्याचार तिचेर, तीच आसा आसतली ह्या जिणेची कर्णधार. करूं नाकात अशे अत्याचार तिचेर, तीच आसा आसतली ह्या जिणेची कर्णधार. आरे पापयांनो, विसरूं नाकात, तुमची आवय ती एक बायलूच. तिच्या शिवाय ह्या सैमाची उत्पत्तीच अपूर्ण. अरे पापयांनो, विसरूं नाकात, तुमची आवय ती एक बायलूच. तिच्या शिवाय ह्या सैमाची उत्पत्ती अपूर्णच. अत्याचार, बलात्कार करप्यांक दिवची फाशीची शिक्षा. जागे जायात लोकांनो, फकत पळय नाकात तमाशा. अत्याचार, बलात्कार करप्यांक दिवची फाशीची शिक्षा. जागे जायात लोकांनो, फकत पळय नाकात तमाशा. अत्याचाराक बळी पडपी बायलेक कोण तरी वाचयतलो म्हूण मेळत आशा. अत्याचाराक बळी पडपी बायलेक कोण तरी वाचयतलो म्हूण मेळत आशा. आतां तरी सोंपोवया हे अत्याचार, आतां तरी सोंपोवया हे बलात्कार. उठात, आतां तरी जावनी चमत्कार. आतां तरी सोंपोवया हे अत्याचार, आतां तरी सोंपोवया हे बलात्कार. उठात, आतां तरी जावनी चमत्कार. सुंदर. वा. म्हजी दुसरी कविता, तो आनी हांव. हातांत सत्री घेवन हांव ताची वाट पळयतालें. ताची नदर मात म्हजेर. तो रिमझिम पावसाच्यो पावळ्यो घेत भर पावसांत भिजतना हांव जळटालें. हातांत सत्री घेवन हांव ताची वाट पळयतालें. ताची नदर मात म्हजेर. तो रिमझिम पावसाच्यो पावळ्यो घेत भर पावसांत भिजतना हांव जळटालें. खूब खूब वर्सांनी भेट नदरेक नदर मेळ्ळी. जाणट्या नेणट्याची पुण्यय हांवें जाणली. खूब खूब वर्सांनी भेट नदरेक नदर मेळ्ळी. जाणट्या नेणट्यांची पुण्यय हांवें जाणली. आतां धागे नात्यांत जुळिल्ले, पूण बदलत गेले. तो दुसऱ्याचो हात धरून उबो, हांव मात ताका पळयतच उरलें. आतां धागे नात्यांत जुळिल्ले, पूण बदलत गेले. तो दुसऱ्याचो हात धरून उबो, हांव मात ताका पळयतच उरलें. मातयेचो सांगात मेळ्ळ्यार परत रुजतले. मुळां जिती जिवी आसल्यार काळजांत ताच्या म्हज्या नांवाचें बी पेरतले. मातयेचो सांगात मेळ्ळ्यार परत रुजतले. मुळां जिती जिवी आसल्यार काळजांत ताच्या म्हज्या नांवाचें बी पेरतले. नव्या मोडणार येवन रावला हांव. फाटल्यान आसा सूख, आदल्या नात्याची ऊब, भरून येवनी घाव. नव्या मोडणार येवन रावला हांव. फाटल्यान आसा सूख, आदल्या नात्याची ऊब, भरून येवनी घाव. मेळपाच्या ओढीन जीव जाला कासावीस. धुसर जावंक लागली सपनांची आस. जसो ताचो म्हजो साथ सोडटा स्वास. मेळपाच्या ओढीन जीव जाला कासावीस. धुसर जावंक लागली सपनांची आस. जसो ताचो म्हजो साथ सोडटा स्वास. जिणेची खोस अशी ही कितले वेळ टिकता. उदकान भरलेलो पोसो निमणो ओलोच उरता. जिणेची खोस अशी कितले वेळ टिकता. उदकान भरलेलो पोसो निमणो ओलोच उरता. मनाचो अंत जाता काय भावनांचें मरण. प्रत्येक खिणाक मात फकत स्वताचें उरणेंच उरता. मनाचो अंत जाता काय भावनांचें मरण. प्रत्येक खिणाक मात फकत स्वताचें उरणेंच उरता. कितलेय समजयलें मनाक तरी तें मरत आसता. आशेच्या खांदयेचेर तें झुरतूच उरता, झुरतूच उरता. कितलेय समजयलें मनाक तरी तें मरत आसता. आशेच्या खांदयेचेर तें झुरतूच उरता, झुरतूच उरता. देव बरें करूं. समीक्षा बाईन 2 कविता सादर केल्ल्यान आसा, अत्याचार आनी तो आनी हांव. बायलांचेर अत्याचार जाता हें तांणी खंत हांगासर व्यक्त केल्ली आसा. बायलां जेन्ना शिकता तेन्ना बाकीचे जे घराणें आसा तें शिकोवपाक आपूण स्वता फुडें सरता. बाकीची भुरगीं शिकता ते बायले पासुनूच शिकता अशें म्हाका दिसता. म्हणजे बायल मनीस जी आसा ती ह्या संवसाराक
फुडें काडपी एक झाशी राणी म्हणूं येता किंवा बाकी आनी जी आमच्या ह्या समाजांत जाणी देख दिल्ली आसा अशी व्यक्ती म्हणूं येता. तांणी ह्या अत्याचाराचेर कोणी तरी मात करची अशें ताका दिसता, एक चमत्कार घडचो अशें ताका दिसता, पूण तांणी ह्या कवितेन तो चमत्कार घडचो अशें म्हणून मागलां. फुडें तें आनी एक कविता सादर करतात, तो आनी हांव. तांणी ती कविता बरी खेळयल्या. तांणी सुरवातीक सांगलां की पावसान ताका असो तो दिसलो, आपणाक एक अशें दिसलें, आपलें काळीज जळटालें अशें म्हणून ताणें एक देख दिल्ली आसा. देख म्हटल्यार ताका जे भावना तेणी व्यक्त केल्ली आसा ती तो आनी हांव ह्यातून व्यक्त केल्ली आसा. आनी तातूंत तें एक सांगता की आपूण एक नवें बी रुजयतलें म्हणटा तें. जर आपणाक बरी माती मेळ्ळी जाल्यार आपूण त्या मातयेंतल्यान बरें बीज रुजोवन फुडें व्हड रूख जातलें अशेंय म्हणटा तें. खरें म्हणल्यार समिक्षा बायन बऱ्यान बरी कविता हांगासर सादर केल्ली आसा. हांव फुडले सुवातेर विनायक बाबाक फुडें व्हरपा खातीर मागता. कविता सुंदर जाल्ल्यो आसा सगळ्यांच्यो. आतां मुखावेलो जो कवी आसा ताणें कोंकणी खातीर भरपूर वावर केल्लो आसा. ताचो कविता संग्रह आतां प्रकाशीत जावपाचो आसा. तो जाटे कॉलेजीन प्रोफेसर म्हणून काम करता आनी दिवचले एका नामनेच्या संस्थेचो तो पदाधिकारी आसा. ते आमचे डॉक्टर प्रवीण सावंत तांचे कडेन मागता की तांणी आपल्यो कविता सादर करच्यो. देव बरें करूं विनायक बाब. म्हणजे पयले कवितेचें नांव आसा चुकीच्या रस्त्यान. चुकीच्या रस्त्यान गेल्ल्यान पडलो एकदां म्हाका तालांव. चुकीच्या रस्त्यान गेल्ल्यान पडलो एकदां म्हाका तालांव. 500 रुपया दंड पडलो जालें सुकें पिकासांव. ट्रॅफिक पुलीस मामान केली सगळी तपासणी. ट्रॅफिक पुलीस मामान केली सगळी तपासणी. हें दाखय तें दाखय लायसन्साची केली मागणी. जाणट्या पुलीस मामान धरलो म्हजो कान. जाणट्या पुलीस मामान धरलो म्हजो कान. दिलो भरून एकदां तालांव. सोडलो म्हाका पांचांक. कारणा शिवाय पडलो म्हाका भुर्दंड. कारणा शिवाय पडलो म्हाका भुर्दंड. तेन्नाच्यान कानाक घातलो पीळ. केलें हांवें बंड. कारणा शिवाय पडलो म्हाका भुर्दंड. तेन्नाच्यान कानाक घातलो पीळ. केलें हांवें बंड. तालांव पडूंक दिवचो ना. बेजासांव करून घेवचो ना. तालांव पडूंक दिवचो ना. बेजासांव करून घेवचो ना. नेम सगळे याद दवरून चुकीच्या रस्त्यान वचचो ना. म्हणजे दुसरे कवितेचें नांव आसा नकळो तुजें नांव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. म्हज्या मनाचेर तुवेंच घातला घाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. म्हज्या मनाचेर तुवेंच घातला घाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. सगळे कडेन सोदलें तुका मेळना तुजो थाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. सगळे कडेन सोदलें तुका मेळना तुजो थाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. तूं दीस तरी एकदां खाव नाका भाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. तूं दीस तरी एकदां खाव नाका भाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. हांवूच मेळटा तुका सांगू खंय राव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. हांवूच मेळटा तुका सांगू खंय राव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. तुज्या खातीर मांडलो हांवें डाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. तुज्याच खातीर मांडलो हांवें डाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. तूंच म्हाका मेळचें म्हण देवा म्हाका पाव. नकळो तुजें नांव नकळो तुजो गांव. तूंच म्हाका मेळचें अशें म्हण देवा म्हाका पाव. देव बरें करूं. वा, प्रवीण बाब तुज्यो दोनूय कविता सुंदर आसा. पयले चुकीच्या रस्त्यान आमी जेन्ना म्हणजे हो तेजो एक बरो अणभव आसा. स्वता जेन्ना अणभव घेता तेन्ना हे अशेंच हें मेळटा. लोकांनी जेन्ना गाडयो चलयता रस्त्यान तेन्ना सगळे नेम पाळपाक जाय. नेम पाळिना जाल्यार कितें जाता हें प्रवीण बाबान सारकें कवितेन सांगिल्लें आसा. तुमी आमी सगळ्यांनी तें सगळें त्याच प्रमाणे नेम पाळपाक जाय. आनी दुसरी कविता तेजी आसा नकळो तुजें नांव. हे भितर तो एका चलयेच्या मोगान पडटा पूण ती चली खंयची ती एका खबर नासता. पूण ते इतली इश्टागत जाता पूण तो प्रत्येक फावटी म्हणटा की तुजें गांव आपणाक खबर ना आनी नांवूय खबर आसा पूण तूं आपणाक एकदां तरी आपणाक येवन मेळ म्हणटा. देव बरें करूं प्रवीण बाब. तर ह्या काव्य संध्येक
आमच्या वांगडा आशिल्ले नामनेचे कवी आनी कवयित्री तांच्यांनी आपल्यो आपल्यो कविता हांगा सादर केल्यो. बऱ्यान बरी काव्य संद हांगा रंगली. अशेंच फुडें फावट आमी काव्य संदेक फुडल्या फावट मेळुया.